पण जे इलेक्टेड कोण असा काउन्सिलर म्हणा किंवा आमदार म्हणा तो पणजेच्या विशयात काय उलयता. काउन्सिलर लायक रबर स्टॅम्प पार्किंगाचे विशय आसा म्हणजे ऑपोजिशन म्हणून सुरेंद्रबाब बी थोडे विशय काडटा पण बाकीचे असे काउन्सिल म्हणजे जे इलेक्टेड आसा मेयर बी कांयच विशय उलयलेलो वचना. तांकां टायमूय म्हणजे आय डोंट नो मिटिंग्स जाता सगळे हे करून उडयता. सो हे आमकां बदल हाडूंक जाय. पणजेन बाबाक जेन्ना निवडून हाडलो आनी पणजे वॉज कायंड ऑफ अ बिकन फॉर गोंयचो जो प्रोग्रेस जालो आमकां त्या हाचेर परत पणजे हाडूंक जाय. आनी म्हणून हांव तुमचो आशिर्वाद आसा म्हाका खबर आसा म्हणून हांव तो परत फक्त म्हाका आशिर्वाद दिया. म्हाका शक्ती तुमच्या सपोर्टांतल्यान येतली. म्हजो कॉन्फिडन्स तातूंतल्यान वाडटलो आनी आमी परत पणजे बरे मुद्द्याचेर उलोवप जातलें लोकांनी. खंयचोय विशय म्हणा आतां चिंता हावजाचेर कितें जाता कोणाकूच खबर ना. हांवें पयर RTI घातली म्हाका कालूच रिप्लाय आयला कोर्ट आसा म्हणून जुंता हावजाचो कितें करता हें आमचे कडेन कांयच ना असो एक रिप्लाय आयला. आतां तो कोणा कडेन आसा तो आमी सोदपाक काडला आनी ताका RTI घालचे पडटा. सो हे मुद्दे बाबा आसतना पणजे लोकां कडेन म्हाका ह्या दिसा प्रोटेस्ट सुद्दां जाताले कितें चेंज जाता लोक येवन प्रोटेस्ट दाखयताले आनी ताचेर बाबा यूज टू एंगेज वीथ पीपल आनी ताचेर मागीर सोल्युशनां येतालीं. ते नासल्या खातीर कांय अशे मुद्दे डिस्कस जायना आनी हे आमी खंय तरी पणजे कॅन बी अ बिकन फॉर गोवा करत आनी तो म्हाका पणजेच्या लोकांनी म्हजो खूब होप आसा आनी ते म्हाका सपोर्ट करतले थ्रू यू. आमचे कॅम्पेन वील बी सायलंट चडशी. तुमी अवेरनेस करून आमकां एक बदलाव हाडूंक जाय. पणजेन बरें प्रोग्रेस आनी बरो लोकांचो सहभाग जावन डेव्हलपमेंट जावंक जाय. हाजेर एक फुडें व्हरपाक म्युन्सिपाल्टीन आमी पॅनल घालपाचो पूर्ण प्रयत्न करतले. तातूंत तुमचो म्हाका फूल सपोर्ट जाय आनी हांगा अनेक बरोबर आसा तेय तांकां घेवन सगळ्यांक घेवन सगळे पणजेकार अपॉलिटिकल म्हणपाक येता. आमी वेगळ्या वेगळ्या खंयच्याय पॉलिटिकल हातूंतल्यान येवं पण पणजे खातीर ह्या वेळार आमकां एक वेगळें एक पॅनल हाडून लोकां कडेन दवरून फुडें वचचें पडटलें. तुमचो म्हाका तातूंत सपोर्ट जाय आनी म्हाका परत एकदां वाडदिवसा निमित्यान आशिर्वाद दिवपाक तुमी सगळे आयला म्हणून हांव धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें.